Hello my family and welcome back to channel. सगळीं कशें बरी आनी तुमी? हांवूय बरो आहा आनी हो व्हिडियो हांव जायते दिसान कोत्ता कित्याक हांव न्ही बरो नाहलेलो. सो म्हाका ती थंडाय भरली, हांव सॉफ्ट ड्रिंक उदक कितें पिलो तें फ्रिजांत उरलें आनी तो इफेक्ट जालो. आनी आतां तुमकां खबर आहा गोंयांत क्लायमेट सगळो चेंज जाला, दव पडटा. सो कितें अशें करून जाता तें मागीर आमकां माल पडटा तें. सो आमी आमगे भलायकेचो कॅर घेवपाक आमी जाता तितलो ट्राय करपाक जाय कित्याक हेल्थ is wealth म्हणलो आहा. आनी अशें करून जालें तें. हांव देवाचें भाट दवरना, खूंय गेलो ना दोतोराय खूंय गेलो ना, घरा कडेन. कित्याक दोतोर जावन आमगे पयलीं जिवितांत देव, देवान धाडलें आमकां देव चोयता. ते दोतोर तूं तूं आसताय पूण कितले आमी पयशे पासून मोडले जाल्यार मनशागे जिवीत साल्वार जायना. ते आपल्यागे फेसिलिटी कोत्ताय, वखदां दिताय, कितें दिताय दिताय, जालें जाल्यार जालो ना ना जालो असो खबरीच तें. पूण चोय फाटले फाटले ओलतोर आहा चोय, तुमकां सांगपाक गेल्यार चोय फाटल्यान देव आहा. कांय न्ही हितून हें करप ना. मुगे तुमी सबस्क्रायबर, मुगे मोगा सबस्क्रायबर तुमी फ्रेंड्स. सांगपा म्हणल्यार म्हाका न्ही जायते कमेंट्स येयलेले जॉबा लागून, तुका जॉब गोंया मेळ्ळा ना मेळ्ळा, ओ कूय तुगे जॉब केशें करून गेलो तो एक्चुअल रिजन कितें जालें तें सांग म्हण. आतां खरें तुमकां हांव सांगत फ्रेंड्स, आमी एक कडेन काम कोत्ताय, खूंय जावं गल्फान जावं गोंया जावं खूंय काम कोत्ताय, एक कडेन तरी आमी काम कोत्ताय. थिंगा मुगेर तेशें करून आहलें सेम हांव जे प्लेसीर काम करता थिंगा म्हाका बरो सॅलरी मेळटालो. हय, तेज्या फाटल्यान आनीक एकटो मनीस येयलो, आनीक एकट्या मनशाक हाडलो आनी ताका सॅलरी मायज दिलो, म्हणजे डबल दिलो. आमी 8 वर्सां काम केलां एक प्लेसीर, एक घरान 8 वर्सां हांवें काम केलां. कामां तांकां खबर आहा कितू काम करता कितें जाता तांकां सगळें खबर आहा. आनी तुमी फाटल्यान ताका रोकडो ताका आमचे सुबेज सॅलरी दिता म्हळ्यार कोणाकूय तरी फील जावपा फ्रेंड्स. तेश करून मुगे केसीन सेम हें जालें. फाटल्यान त्या मनीस हाडला आनी ताका डबल सॅलरी दिला आनी वयल्यान आमकां वयल्यान कोण पोन्ने मनीस आसा तांकां काम सुबेज वयल्यान काम सांगपा सगळ्यांक कायदो आसता. हांवें तेश करून सांगलेलें म्हाका सॅलरी वाडोय म्हूण, सॅलरी इन्क्रीज कराय म्हूण. तेका केश करून वाडयलें काय म्हूण तुमी आनी तेका केश करून काम थोडें दिताय, आमकां केश करून काम सुबेज दिताय. हो तो हांवें क्वेश्चन केलो फ्रेंड्स, इतलो हांवें क्वेश्चन केलो कित्याक सॅलरी वाडोवपाक कायदो ना फ्रेंड्स, सॅलरी वाडोवपाक कायदो आहा. आनी आमच्या आहल्यानी कोण चोयना फ्रेंड्स, आयज न्ही कोण कोणागेले न्ही संवसारान. आमकां आमी म्हणल्यार कोण, आमी इंडियन्स. इंडियन्स म्हणल्यार सारके लो हेजेर जालो आहा. अशें करून इंडियन्स म्हणल्यार कांय व्हॅल्यू ना. मनीस शिकलो आसो ना आसो, मनीस तो मनीस फ्रेंड्स, कोण ग्रेस आसो ना ग्रेस आसो, पूण सगळ्यांनी आमी एका लेवलार आमकां चोयनाय. आतां ते अशें करून चिंत्ताय हांव आपूण शिकलो आहाय सारकी हाय हाय क्वॉलिफायड आहाय आनी आमी अशें करून काम करपा आयले ते डोमेस्टीक वर्कर सारके लो हेजेर आहाय अशें करून चिंत्ताय. आमकां न्ही सारके कचऱ्या हेजेर काडलो आहाय अशें करून आमी न्ही पोटा लागून आमी खूंय परदेसान काम करपाक वयताय. हें अशें करून म्हणना की आमकां हिंग गोंया काम ना म्हणना, गोंया पासून काम करून लोक पोट भरताय चोय. गोंया काम करून लोकांनी घर काडलें, पूण जण एकल्याक एक वीश आसता आपूण भायर वचून काम करता म्हूण, ही वीश आसता. कोण कोणाक फोर्सान धाडनाय ना म्हूण कोण कोणाक फोर्सान आपयनाय, यो यो भायर यो आपल्यागे घरान काम ना, तेश करून ना. जण एकल्या आपल्यागे पर्सनल हितून आमी वयताय भायर वयताय, पूण थिंगाय आमकां बरे भशेन हांव म्हणना सगळे एक प्लेसीर अशें करून आसताय म्हूण कामां ना. एक एक कडेन ते एक घडणे घडटाय, एक एक कडेन सगळीं घरां जावं सगळीं प्लेसीस जावं कंपनीज आसताय आनी घरां आसताय सगळीं अशें करून आसनाय, थोडे कडेन आसताय. हय, थोडे बरें मेळ्ळो आहाय थोडे वायट मेळ्ळो आहाय प्लेसी, अशें करून जाता फ्रेंड्स. आमी आमी न्ही अशें हें गोरीब आनी ग्रेस म्हणल्यार हें न्ही मनशांनी नांवां दवरलो आहाय, मनशांनी गोरीब आनी ग्रेस कोण न्ही, मनीस ते मनीस सगळे आहाय ते आमी ते ते हितून चोवपा जाय. पूण हें आतां मनशांनी नांव दवरलें ते मिडल क्लास आनी तो सारको गरीब आनी कोण भिकारी आनी कितें, हें सगळीं नांवां दवरलो आहाय. नांवां हीं नांवां वाट लायता, नांवां वाट लायता आनी तितून नांवां आमकां पडलो आहाय अशें तो आनी इंडियन्स आनी हें तें तेंको कांय ना, तो शिकलो ना, नो क्वॉलिफिकेशन म्हणलो आनी कितें. पूण मनशांनी वालोर ना फ्रेंड्स, केसलो वालोर ना मनशाक, केसलें कोणूय जावं वालोर ना फ्रेंड्स. तेका लागून आनी म्हाका पासून अशें म्हाका फाटीं जायते जाणां विचारलें पूण खूंय मेळ्ळो ना फ्रेंड्स, गोंया पासून काम मेळ्ळो ना फ्रेंड्स. खरें तुमकां सांगता मेळना न्ही काम मेळटाय, पूण कोण कोणाक न्ही फ्रेंड्स, हिंगा कोण कोणाक न्ही, कोण कोणाक चोयनाय फ्रेंड्स, खरें तुमकां सांगता. ही सो हिंग आमगे रियलिटी जालो आहा की तूं मनीस रस्त्यार एक्सिडंट जाताय कितें जाताय बाबडे मोत्ताय, कोण कोणागे दारार येताय चोवपा बाबडे तेका कितें जालां कळटा तुका न्ही. हांव कितें म्हणपा सोदता तें फ्रेंड्स, कोण कोणागे दारार येनाय कांय येनाय, आपूण आपल्या गेलो आनी देव आहा सायबीण माया. आनी कोण कोण ना फ्रेंड्स, आनी फॅमिली आमगेली. आनी फ्रेंड्स सांगपा म्हणल्यार हिंग गोंया न्ही मुगे एकल्याकलो प्रॉब्लम ना, हांव हो तुमकां सांगत तो जाय जंय चेड चेडवां शिकलो आहाय, ग्रेज्युएट केलें आनी कितें केलें, पूण तांकां चोय जॉब ना. सो एशें कोन्न ती सगळें जालो आहा फ्रेंड्स. गल्फ कंट्री आमी म्हणटाय, भायर भायर आमी म्हणटाय, पूण भायर कितें काम करताय तें कोण करताय तांकां खबर आसता. हिंगा गोंया आमी काम करून पयशे धाडटाय चोय, हय, पूण एशें कोन्न ना फ्रेंड्स. तें चिंता आनी हें करूं भायर पासून वयतो जाल्यार, नाजाल्यार हिंग तरी सगळें काम बी बरें आहा जाल्यार हिंगा काम करून आमी पोट भरपा जाताय. हांवूय तेका लागून येयला चोय, म्हाकाय तेशें करून म्हणलो आहा, you cannot come 3 years to Kuwait म्हूण म्हणलो आहा तेंच्यांनी. सो चोया फ्रेंड्स कित्याक हांव तुमकां सांगता, देवागे कृपेन सगळें ओके आहा. जायते जाण म्हणटाय म्हाका बायल भुरगीं तुगे दाखय, वायफ दाखय, दाखयता हांव, दाखयना कित्याक फ्रेंड्स, ती तरी मुगे विडियोन्स येताय येवपा सोदता जाल्यार हांव डेफिनेटली तुमकां दाखयतलो म्हाका. आनी आमी गोंयकार एशें कोन्न कितें आहा तरी दाखोवपा, एशें कोन्न कितें आहा कांय ना, सगळीं एकमेकाक तोंड चोयताय, खूंय खूंय वयताय थिंग तोंड चोयनाय, खूंय मिसा वयता आनी खूंय फेरये मेळटाय एकमेकाक तोंड चोय. म्हाका तेशें कोन्न कांय ना फ्रेंड्स, मुगे हांव नॉर्मली विडियो करता. म्हाका म्हाका न्ही हर्ट्स कमेंट्स पसून येताय, काळजाचे दूख लागत ते सगळे कमेंट्स येताय, पूण हांव ते रिप्लाय करना. आसते मोग आसो कोण हे मुगे हेटर्स आहाय म्हाका एशें कोन्न नॉनसन्स विडियो करता तूं, जाय जाण म्हणटाय बी ना कित्याक म्हणटाय फ्रेंड्स, पूण let it be, कळ्ळें न्ही, तें सोडून दिवपाचें जाता तें. आमी फॉवर्ड वचपाचें, एक स्टेप फॉवर्ड मारपाचें आनी तें चिंतपाचें, तेजेर तर आमी बसल्यार तें पास्ट कितें जालें तें ना. पूण हांवें हो एक रिप्लाय दिलो फ्रेंड्स, हें कितें जालें तें सालो म्हूण सबस्क्रायबर हांवें रिप्लाय दिलो. आमगे लायफान ही रियलिटी चलता, कित्याक कोण कोणा चोयना चोय, कोण चोयना फ्रेंड्स, कोणा नाका कोण वयर सोडलेलो तें कोणा नाका. सो ही जी आमगे सिट्युएशन आसताय न्ही मनशागेली सगल्यागेली, ती तशी उरनाय, ती चेंज जाताय, तशें उरना. हांव जाणा मुगे सिट्युएशन एशें करून उरपा ना म्हूण, चेंज जाता म्हूण, पूण हांवें जॉबा ट्राय केलो आहा, जायते जाणान म्हाका होप दिलो आहाय. सो चोया कितें हांव तुमकां अपडेट दिता सगळें. आनी असो घरा कडेन आसलेलो. I am very sorry friends, हांव एशें करून विडियो करता आनी बेसिकली हांव तुमकां हें सांगता, कित्याक सांगपाकूच जाय, कितें वायट जावपाक जाय, कितें तरी शेअर करपाक जाय. चोय फाटलें वोलतोर आहा आनी चोय हांव सांगता आनी घरा भितर आहा चोय, भायर सरलो ना आतां, सांजे चोया मातसो भायर वचपा जाय म्हाका, वयता थिंग तुमकां हांव दाखयता सगळें.